म्हणजे भयणीनो आणि भावनो, आम्ही तर क्रिस्ताच्या सोदांत आसोत मारिये भाशेन जाल्यार तोय आमच्या सोदांत आसा. तोय आमकां आपलो अणभव दितलो आनी ताचो अणभव घडलो की ना मागीर आमचे भितरले जिवितूच बदलता. पळयात कितें जालें पळय तें. तो जेन्ना त्या फोणांत आसलेलो, ते दोलींत आसलेलो, थंयसर तो पुनर्जीवन जाल्या उपरांत देवदूत थंयसर आसलेले. आमकांय हे भाशेन देव आपले देवदूत दवरतलो आनी आमकां जें कळीत करूंक जाय तें कळीत करतलो. ताका लागून जीं उतरां, जीं कर्ण्यो आमी दुसऱ्यांच्यो आयकता त्यो रोखडीच आमी जेजूशी धरूंक जाय. तेन्ना तोच आमचे कडेन उलयता वो तीं कोण आमकां दुसरें कितें सांगता तें आमकां भितरल्यान कळोंक लागतलें. पूण आमचे भितरूय कितें चलता तेंय बी आमकां कळोंक लागतलें. आमी तर उत्सांबळ जाता जाल्यार तांच्या उतरांक लागून हें उत्सांबळेन आमचे जीव बोल्लां वो आमचे सवय कितें सारकें ना ताका लागून आमी दुसऱ्यांची चिंतना उतरां ते भाशेन समजूंक लागता. ताका लागून भयणीन आनी भावनो तीं कितें उलयतात आनी आमचे सवय कितें घडटा हें दोनूय आमी जेजूच्या ताब्यांत करीत रावंक जाय. जेजू जेजू म्हणून ताचें सवय धरूंक जाय. आतां कितें जाता, आमी जागृतायेन जियेता, आजीरपणांत आमी आसा आनी जेजूक पयलो वयलो स्थान दिवन आमी जियेता. ताका लागून ताच्या नांवांत आमी सगळें भायर काडलें जाल्यार आमकां तें स्पश्टपणे ताचो पवित्रत्म भितरल्यान कळीत करूंक लागतलो आनी आमकां शांत करूंक लागतलो. तर हाका लागून असले मागणें आमी तर दवरीत जेजूच्या एकवटान रावपाचें, जें ताणेंच आमकां सांगलां तुमी म्हजे सवय रिगून रावता आनी आमी हांवूय तुजे सवय रिगून रावता. तेन्ना आमकां हें सगळें समजोंक लागतलें. पळयात पेद्रू कशे भाशेन आदी तो भियेतालो पूण आतां देवान ताका ती गोठाय दिली आनी ताणें जें सांगूंक जाय तें सांगलें. ते रागावताले ताचेर पूण ताणें तशे भाशेन सांगूंक ना. ताणें बरें पळय तें सांगलें. मागीर जे कोण खरेपणी जेजूचें उतरां आयकताले ताचे वरवीं तांकां भितरल्यान बदल घडून आयलो आनी ते म्हणूंक लागले आमकांय बावतीज्म दियात, आमकांय पवित्रत्म जाय, आमकांय तें सगळें समजोंक जाय. भयणीन भावनो आमकां सगळें देवान दिलेलें आसा पूण तें आमी चालू करूंक जाय. आनी आमी हांगसर हाजीर आसा तितली हे भाशेन जेजू सवें आमचें जिवीत चालू आसा पूण तें खोलायेन जिवंक जाय. नाजाल्यार कितें जाता, तेच भाशेन केलें की ना मागीर तें सोयेचें जाता आनी तातूंत कितें कांय ना. तशें न्हय, सगळें जेजू सवें दवरलें की प्रत्येक घडी एक नवी घडी आसा आनी प्रत्येक वेळा तो आमकां उदीक आनी उदीक आपलें जिवीत उगडापे करून दाखयता आनी ताका लागून आमचें जिवीत उदीक आनी उदीक मारिये भाशेन ताच्या सुदांत आसा. आमी तो आमकां अणभवतलो, तो मागीर आमकां गोठाय दितलो आनी तो आमचें सगळें जिवीत चलयतलो. आमचे हात अशें उंठेन दवरया. प्रत्येक संस्कारांत तो आमचे कुडींत मनांत आत्म्यान सगळ्या सांद्यांनी भरोन येता. सगळें आमचे भितर आसा तितलें ताचेर दवरया कित्याक तो आमचे सवेंच आसा आनी आमी ताचे सवे आसा. हे पोरी आयज आख्खो दीस आमी ताच्या आसण्यांत सारया कित्याक आमी केन्नाच एकसुरी ना, तो आमचे बरोबर सदांच आसा. आनी आमची उतरां कोण चाल तो जेन्ना चलोवंक लागता तेन्ना ताची शांती दुसऱ्या मदें तो उत्पन्न करता. तो तांचे सवें ती जागृत करता आनी तांकांय ती उर्बा येवंक लागता. तीं ताच्या आनंदान मागीर जियोंक लागतलीं आनी तांचें जिवीत सुफळ जावंक लागतलें. तो हो कार्य ताणें आमकां दिलेलो आसा तो आमी सगळीं जाणां ताचे एकवटान सारया. थोडो वेळ आतां आमी ओगेपणांत रावल्या.
तर आमचे जिवीत जेजूचे ताब्यांत करून आता आम्ही ते देवाकूच जेजू सगळ्या समोर पोया.